देवाचें उतर ह्या नियाळ मालांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. आयचें शुभ वर्तमान आमकां एक बरे घडणेची खबर सांगता. आर जाल्लो एक मनीस आंतरुणार आसलो. तो जेजूशी आयलो. जेजूचेर खूब भावार्थ आसलो. जेजून ताच्या भावात पळोवन ताका बरें केलो. पूण बरें केल्या पयलीं जेजू ताची पातकां बक्षिता हें पळोवन सगलो लोक अजाप जालो. देव शिवाय कोणाच्यानूच पातकां भोगसूंक जायना, पूण जेजून त्या मनशाचें पातक भोगशिलो. शास्त्रांक ते कळना जाले. ते एकामेकाक म्हणूंक लागले की जेजू देव निंदा करतालो. खरें म्हणल्यार जेजू जावन आसा देवाचो पूत. ताच्यान करूंक जायना तसलें कांयच ना. आमकां बावार्थ आसल्यार पेकोवणी मेळटा, भलायकी मेळटा. आमी जेजूचेर खरेंच भावार्थ दवरतात काय? मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या कशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.